बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सम्याच्या भडव्यात मरी एक इसबी हॅटली आणि ती păitră practică pesele, नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्र येसुव्यासा स्त्रियांबितर सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची देवाचे उपयोगातील नदी चापताच्या वेळा आपले सुमेचे साखर तुझ्या नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्र येसुव्यासा स्त्रियांबितर सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये मरिये देवाची उपयोगातील नदी करता मुलाच्या वेळा आणि देवाचं पूत मुनीस झालं. आणि आमच्यामध्ये जेलो नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्र येसुव्यासा स्त्रियांबितर सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरिये देवाची उपयोगातील भाग्यवान देवाचे माये आम्हापासून विनंती कर. मागिया येसुम्या भडव्यात बरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान जगष्टा आणि कुसळण्याच्या नंदाक आम्ही पावशे तुझी कृपा शांतच करणे आम्ही मागता आज ख्रिस्त आमच्या सुनामरे आमेन. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्मा. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या. महिमा बाप्पा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखण्या मुझे मोतून सोडाय आणि सलय आमेन. ससना सविष्य दितांका नंतर प्रकार संचय कंपनी समाधान ते विषय घेऊन देतो. आमेन. आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राजम येऊ, तुझी खुशी जशी सरकार जाता तशीच या संसारान जाव. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र येसुव्यासा स्त्रियांबितर सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र येसुव्यासा स्त्रियांबितर सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. भगवंती नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र येसुव्यासा स्त्रियांबितर सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. महिमा बापात आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या. घडीभर आमच्या दोळ्या आम्ही दंप्या दोन्ही हात आमच्या काळजाच्या दवरया. या सकाळीच्या वेळा या बुधवाराच्या दिसा या ब्रेसराच्या दिसा त्या सोम्याच्या हजरपणात आम्ही आयला. त्या सोम्याच्या हजरपणात आम्ही रिजेक्टली आसा. तो आमच्या मध्ये जी येता त्या सम्याक आम्ही अनुभव करूया. त्या सम्याक आम्ही या सकाळींच्या वेळा मी तका अर्घा देऊया. त्या सम्याची आम्ही घेतली अर्घा दिला रे उडीस. देवाचे उत्तर म्हणता साम 8:4-5 देवाचे उत्तर म्हणता मोनीस कोण तुवें तसो उडास करचाक मनशापूत कोण तुवें ताची पर्वा करचाक तरी पूण तुवें ताका देवदूतांपरास इल्लो ल्हान केलाय. महिमेचो आनी मानाचो मुकुट ताचेर तुवें घालाय. तुझ्या हाताच्या कृत्यांचेर ताका अधिकार दिलाय. सर्व वस्तू ताच्या पायान तळा घालाय.
सर्व वस्तू ताच्या पायांतळाखाली आहे. होय, देव कितलो बरो, कितलो दयाळ, कितलो कृपाळ. ताणे आमका ताच्या सारख्याची रचना. कीर्तनकार म्हणता, मनीस कोण मनीस कोण. ताणे आमची पर्वा करचा. ताणे आमची पर्वा कित्याक करीत जाल्यारी देव आमचो मोग करता. आम्ही कितले पटी ताका दुखयता, कितले पवटी ताचे सांगता रावूंक आमी इन्कार करता, कितले पावटी ताचे उतर आयकूंक, ताचे उतर पाळूंक आमी इन्कार करता. न्ही इकडे चिंतून पळया. देवाचे उतर म्हणता 1 Corinthians 3:16, तुमची कूड देवाचे मंदिर, देवाचो आत्मो तो तुमचे थंय जियेता. देवाचो आत्मो मुजे थंय आणि तुझे थंय जियेता. 1 Corinthians chapter 6:19, तुमची कुडी, तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हणून तुम्ही नणात घे. तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्ही. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला, एक देणे जावन दिला. ताणे आमकां देणे जावन दिला. आमकां जाय, आमकां चलोन वरीचे, आमकां सांभाळून वरीचे, आमकां गरज आसा म्हणून जेजू कळीत असले जेजू. त्या देखून जेजून आमकां पवित्र आत्मा बसयलो. तो एक देणे जावन आमकां ताणे दिला न्ही गी. कितलो बरो जेजू म्हजो आनी तुजो. आज त्या जेजूचो आत्मो मुजे थंय आनी तुजे थंय जियेता. म्हज्या मोगाचे बाबा, म्हज्या मोगाचे भयणी, त्या आत्म्याक, त्या जेजूच्या आत्म्याक तुजे थंय जियेतल्या त्या जेजूच्या आत्म्याक कितले पटी तुवें दुखयलाय. म्हजे थंय जियेतला त्या आत्म्याक कितले पटी हांवें दुखयला. त्या आत्म्याक म्हज्या काळजांत दवर न्हू. त्या आत्म्याक म्हज्या कुडींत जियोंक सोडनो. हांव वायट कर्म्यो करताली, हांव गॉसिप करताली, हांव हेरांचेर राग दवरना सांगी, हेरांचेर मस्सोर करना सांगी, हेरांचे नाव पाड करना सांगी. तर मोगाचे भावा, मोगाचे भयणी, हांव पवित्र आत्म्याक दुखयता न्ही. म्हजे थंय जियेतल्या त्या देवाच्या आत्म्याक हांव दुखयता न्ही. देवाचे उतर म्हणटा, डू नॉट ग्रीव द होली स्पिरिट. देवाच्या आत्म्याक दुखय नाकात. कितलो खाकुळदार, कितलो मोगाळ. तो आमकां वाट दाखोवंक आयिल्लो, आमकां मजत दिवंक आयिल्लो, आमकां सर्गींच्या वाटेक व्हरूंक आयिल्लो तो आत्मो. आज आमी त्या आत्म्या लागीं बोगसाणे मागया. सगळ्या पवित्र आत्म्या, तू म्हजे थंय जियोन आसाय. तें कळीत आसोनी कितले पटी हांवें तुका दुखयला. तुका कितले पटी म्हज्या वायट सवय वरवीं तुका घुटण फील जाल्या. तरी पवित्र आत्म्या, तुवें म्हाका साडूं नाय, तुवें म्हाका सोडूं नाय. तूं हरका पवित्र आत्म्या, हरका पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्या. स्तुती पवित्र आत्म्या, स्तुती येसू, स्तुती बाप्पा.
हालेलुया हालेलुया Hallelujah, हालेलुया. hallelujah, रिया शियारा hallelujah, लाबारा hallelujah, शिरा बारा दिगिरा बारा hallelujah, सगळे तुमच्या hallelujah, मायकान hallelujah, भेटकन स्तुती hallelujah, करा. hallelujah, hallelujah. दैविक सकत Sati, याकडे Satya, सर्रियकले अनुभव Hallelujah, करा. Sargan, hallelujah, Sargan, दैविक hallelujah, सकत Sargan, याकडे अनुभव hallelujah, करा दे. hallelujah, जेजूचे hallelujah, तुका आम्हाला तुझी hallelujah. गर्रगत महिमा या गडी या सदा माती तुका Hallelujah, चमण्याचे चिता hallelujah. कुमात Sri वळण Sarda येऊ दे. Kaho, Sri परिणिता Bhabla फील Bhakti, करू दे. Vardhan Jesus. जेजूचे आम्हाला Karkan Jesus गर्रगत या Karkan गडी Jesus हर Karkan एकदा Bhakla या Tuka मधल्या Mahima Tuka जुमतीच्या Stuti Tuka दारवाटा Vandan Tuka शील्ड जाऊन Paradan सील Jesus जाऊन Tuka या मधल्या Hallelujah, Jesus जुमतीत Jesus राहू दे. hallelujah, Jesus hallelujah. Jesus जेजूचे Jesus दैविक Jesus सगत Bhabla या Tuka गड्या Jesus लेखले अनुभव करू दे. Karkan Jesus हालेलुया Karkan रिया Jesus Hallelujah, शियारा ला बरा दि hallelujah, बरा Karkan शिरा hallelujah, बरा Jesus दि गिरा बरा hallelujah. दि Jesus बरा शिरा बरा दि Karkan गिरा बरा दि बरा शिरा ला Hallelujah बरा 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 Hallelujah बरा बरा दि बरा दि बरा Hallelujah दि Hallelujah, बरा दि बरा दि Hallelujah बरा Hallelujah रि hallelujah, Hallelujah शिरा ला बरा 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 दि hallelujah, बरा दि Hallelujah दि दि hallelujah, दि दि Hallelujah दि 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 hallelujah, दि दि Hallelujah दि दि hallelujah, दि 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 Hallelujah दि दि hallelujah, दि Hallelujah hallelujah, Hallelujah घट्ट Hallelujah तळा स्तुती करूया. Hallelujah देवा Hallelujah सोत Hallelujah हर Hallelujah एकच Hallelujah देवानी होती हर एकले अनुभव करू दे. Jesus Jesus अनुभव Jesus Jesus जाऊ दे. Jesus जेजूच्या नावात hallelujah, I hallelujah, speak hallelujah, I hallelujah, speak the hallelujah, hallelujah. powerful Karkan healing, Jesus powerful Karkan anointing, Hallelujah powerful Hallelujah anointing. Hallelujah दैविक Jesus, सकत Jesus, हा Hallelujah याकडे Jesus, Hallelujah सुद्धा Jesus, Hallelujah दैविक Jesus. सकत Hallelujah वळून येऊ दे. Hallelujah दैविक अनुभव Hallelujah जाऊ दे. Hallelujah रिया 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 Hallelujah रिया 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 Hallelujah Jesus, रिया Jesus, रिया Hallelujah रिया Sargan, रिया Tuka, रिया Jesus, Jesus Hobra, Jesus Tuka, Jesus शिरा Jesus, बरा Jesus बरा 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 Tuka, बरा Jesus बरा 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 महिमा, बरा Tuka, बरा Jesus, Hallelujah दि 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 Tuka, दि दि Jesus, दि Hallelujah कुठल्या Tuka, जणाची Hallelujah कालचा Hallelujah हेवी Radanta झाल्यानंतर Kata हेवी झाल्यानंतर Hallelujah, हेवी hallelujah, झाल्यानंतर hallelujah. या घडी Hallelujah ते सगळे Hallelujah, hallelujah, काळसा hallelujah, hallelujah. येसूच्या पवित्र Hallelujah, अमलकरणामध्ये hallelujah, जाऊ दे. hallelujah, सगळे hallelujah, hallelujah, हेवीनेस hallelujah, तुमच्या hallelujah. रक्तामधून जेसूच्या सापडावर सरक Hallelujah, पडते. hallelujah, शिरा बरा hallelujah. दि बरा शिरा बरा दि Hallelujah, गिरा बरा दि hallelujah, बरा hallelujah. शिराला बरा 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 दि बरा दि Hallelujah, दि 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 hallelujah, दि. hallelujah, स्तुती करा स्तुती करा hallelujah. जेजू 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 Jesus, जेजू Jesus, जेजू जेजू Jesus. जेजू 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 Glory, glory, जेजूच्या glory, नावाचे सकत वळण glory. येते असा वळण येते असा आपया जेजूचे नाव Jesus, जेजूच्या Jesus, नावाचे सकत Jesus, वळण येते असा Jesus. हर एक लक्ष वळण येते असा Jesus, शिरला बरा बरा Jesus, बरा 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 Jesus. बरा दिबरा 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 Hallelujah, दिबरा Jesus. जेजू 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 वळण येऊ दे वळण येऊ दे वळण येऊ दे वळण येऊ दे हर एक सांगत तुटून पडते जेजूच्या नावात सांग तुटून पडते जेजूच्या नावात शिरला बरा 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 जेजूचे नाव अपया अपया जेजूचे नाव गट्ट अपया अपया जेजू अपया जेजू म्हणून अपया जेजू म्हणून अपया अपया जेजू तुया का ऐकता म्हणशे जेजू तुया म्हज्या उल्या कांतीता म्हणशे हांव तुका उलो म्हणटा जेजू जेजू कोणाक एकल्याक राईट पायांत कठीण पडापडसा दोंपरांत जेजू याकडे आपण नसा जेजू म्हणा पळय जेजू म्हणा पळय जेजू म्हणा पळय जेजू म्हणा पळय लीगल समस्या संपट सुम्या भायर येवं जातेत ना सुम्या आणि हांव खबर जाला सुम्या भायर येवंक जातेत ना सुम्या हा जेजू जेजू ये सुम्या आधाराक ये सुम्या आधाराक ये सुम्या सुडका दी सुम्या सुडका दी सुम्या सुडका दी सुम्या लेफ्टच्या बोटाने कठीण उलोप आसा कोणाक जेजू याकडे आपण नसा जेजू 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 अपया अपया जेजूचे नाव अपया जेजूचे नाव अपया जेजूचे नाव अपया जेजू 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 अनॉइंट कर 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 जेजू तुझ्या काळजात असल्या सगळे जेजू मुखार असा जेजू मुखार असा जेजू मुखार असा तुझ्या काळजात असल्या सगळे दुःख जेजू मुखार Shira bara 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 di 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 bara Shira la bara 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 di bara bara di bara di bara di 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 Hallelujah, Shira la bara hallelujah, bara di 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 hallelujah, ये hallelujah. घड़ी बोर्दोळे आमच्या गमल्या Hallelujah Hallelujah दोन्ही हात उचलून दवरया आज तुझ्या काळीज हेवी झाला कठीण दुःख असा काळीचा कठीण बेजार आहे असं काळीचा डोळे तुझे दाम डोळे तुझे दाम तुझ्या जेजूक तुझ्या मुखार पिंतराय
तुझे जेजूक तुझ्या मुखार पिंतराय. जेजूचे नाव उलो मार. जेजूचे नाव उलो मार. तुझ्या काळजाचे घाई गोड करून तो आयला जेजू. उलो मार जेजू. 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 उलय जेजू लागी. उलय जेजू लागी. उलय जेजू लागी. उलय जेजू लागी. आज तुझे समस्या घेऊन हाजेकडे सांगच्या बोलला. या घडये जेजू तुझ्या मुखार आसा. जेरमाया 33:3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दिता म्हणून ताणें. उलो मार ताका. सांग जेजूक. सांग जेजूक. उलय ताचे लागीं. देवाचे उतर म्हणटा रोमन्स 8:17. त्या जेजू आमकां ताच्या राजाचे 6 वरीस सारखं नेसला. 6 वरीस जर केला ताच्या रक्ता ताच्या क्रुसाच्या बलिदाना वरवीं ताच्या राजाचे 6 वारीसदार आम्ही. 6 वारीसदार. त्या जेजूक सांगया. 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 जेजू. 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 या पहिल्या कणान नक्या. या ब्रेसराच्या दिसा त्या सोम्याच्या हजरपणात आम्ही आयल्या. आमचे जिवीत समर्पण देऊया. आज आमच्या जिवीत या ब्रेसराच्या दिसा आशीर्वादाने भर. आज आमच्या जिवीत असले हर एक अडकळसन खाणोडे आवश्य गर्भान तावन येदमुशाचे आमचे जिवीत कम्प्लिटली जेजूच्या अमल रक्तान निथळ जाऊन दे. शुद्ध जाऊन दे. पवित्र जाऊन दे. आम्ही सदांच हर एका दिसा जेजूक लागी सर जेजूचो मोग अनुभव करू. त्या मोगाक ताण येवंक त्या मोगांत बुडोवंक ती कृपा जेजू आमकां दिवली. ती कृपा जेजू आमकां दिवली. आज आमकां धाड घालता ती आमकां अस्कत करता ती हर एक वडण्यो हर एक अस्क सक्ती सगळी जेजूच्या नावा खाल जाऊन जेजूच्या क्रुसा म्हणा वचून पडले म्हणून सांगाता म्हणून येऊ तर 3 पटी घट्टपणान रिपीट करया. आयजाया 43:2. तू उदकांतल्या विशे जाल्यार हांव तुजे नयांतल्यान विशे जाल्यार त्यो तुका बुडोवचो ना. उज्यांतल्यान तू चलचे जाल्यार तू लासोन वेसो नाय. उज्याच्यो जिवो तुजें भस्म करच्यो ना. आयजाया 43:2. तू उदकांतल्यान विशे जाल्यार हांव तुजे सवय आसलो. नयांतल्यान विशे जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तू चलचे जाल्यार तू लासोन वेसो नाय. उज्याच्यो जिवो तुजें भस्म करच्यो ना. आयजाया 43:2. उदकांतल्यान विशे जाल्यार तुजे सवय आसलो. नयांतल्यान तू विशे जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्याच्यो जिवो तुजें भस्म करच्यो ना. आयजाया 43:2. तू उदकांतल्यान विशे जाल्यार हांव तुजे सवय आसलो. नयांतल्यान विशे जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना. उज्यांतल्यान तू चलचे जाल्यार तू लासोन वेसो नाय. नमान मरिये कृपेन भरले सुमित्य सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. समर्प दिव्या. कितले जणांचे कोर्टाचे केस असतात. जागाचे समस्या भाऊ बहिणीमध्ये उलोवणेना विशेष रसम्याचे त्या समर्पण दिव्या. जावं पुरो जाग्या खातीर जावं पुरो या कितेंगी उलोवणें जाला. सुमार वर्सां जाली उलोवणें ना. उलोवणें बंद जाला.
कम्प्लिटली रिलेशनशिपूच ना आज तांचे मागया. आज आमचे भाऊ बहिणी जाऊन पुरो एकामेका उलयनात. विशेष ह्या घडये तांकां जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. आमचो उजवो हात वयर उबारया. आमी एका वळपाची भुरगीं. आमी हर एकल्यानी देवाची उतर क्लियरली म्हणटा. आज 1631 सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर तवळ तूं बचाव जातले, तुझे घराणे बचाव जातले. आज मुझ्या घराण्यात आसची म्हजी भाऊ भयणी सगळ्यांनी बचाव जायचे. त्या देखून आमचो उजवो हात वयर उबारया. एक घडीभर उडास काडया. आमची भाऊ भयणी कोणी आसात आज एकामेका उलयनात, रागार आसात, तांच्या मध्ये जावंक पुरो आमच्या मध्ये कोर्टान केस ना, तांच्या मध्ये केस आसा, तांच्या मध्ये झगडे जाला, कन्फ्युजन जाला. जखारिया 2:9 हांवच जातलो तशें भोवन ती उज्याचो फागर उलयता सुरेस्वर आनी ताच्या मध्ये आसतली म्हजी महिमा म्हणटा देवाचे उतर. ह्या घडये स्वामी एक उज्याचो फागर जावन आमच्या घराण्या भोवतीन रावूं दी. ह्याच घडये ताचे दैवीक सकत तांकां अनुभव जावं दी. हर एक कन्फ्युजन असो आत्मो, हर एक मिसअंडरस्टँडिंग असो आत्मो जेजूच्या नावान, जेजूच्या क्रुसावळा वचून पड दी. हर एक तांच्या मध्ये समाधान येऊ दी. शांती समाधान ताच्या मध्ये स्थापित जावं दे जेजूच्या नावान. ह्या घडये कोणाकी एका व्यक्तीक गोमट्याच्या लेफ्ट सायडीन मुळांत थंयसर कितेंय प्रॉब्लेम आसा, जावं पुरो थायरॉइड या कितेंय प्रॉब्लेम आसा, जेजू त्या व्यक्तीक ह्या घडये आपटते आसा. एक तर थंड जाल्लो अनुभव त्या व्यक्तीक ह्या घडये जाता आसा. विशेष तरान हे सगळे गरजो समर्पण दिवन सांगाता म्हणून येऊ तर 3 फावटी घट्ट जाल्यार परत एक फावटी रिपीट करया. आयजाया 43:2 उदकांतल्यान विशेष जाल्यार हांव तुजे सवय आसलो, नयांतल्यान विशेष जाल्यार बुडोवंचे ना, उज्यांतल्यान तूं चडशें जाल्यार उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात. आयजाया 43:2 उदकांतल्यान विशेष जाल्यार हांव तुजे सवय आसलो, नयांतल्यान तूं विशेष जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात, उज्यांतल्यान चडशें जाल्यार उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात. आयजाया 43:2 उदकांतल्यान विशेष जाल्यार हांव तुजे सवय आसलो, नयांतल्यान विशेष जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात, उज्यांतल्यान तूं चडशें जाल्यार तूं लासून वेसोनाय, उज्याच्यो जिबो तुजे भस्म करच्यो नात. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. भगवंती मरिये समर्पण दिव्या. विशेष तरान कितल्या जणांचे फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसात. फायनान्शियल प्रॉब्लेम भायर येवंक जाता येतना, रिणा वयर रीण चडोवन येते आसा, फारीक करूंक जाता येतना, बर्डन चड जाता आसात, फीस भरूंक पैसे नात, रीण जावंक पुरो लोन घेतले, आज लोन दिल्ले काय पाठीक पडल्यात, धमकी दिते आसात जावंक पुरो जिवाची जावंक पुरो धमकी दिते आसात जावंक पुरो. समर्पण दिवन मागे विशेष तरान कितले जाणां फायनान्शियल ब्लेसिंग पासत मागून आसात, इन्क्रिमेंटा पासत मागून आसात. दोनी हातांच्या वयर उबारया. विशेष तरान येऊ तर सांगाता म्हणून घट्ट तळ्यान 3 फावटी घट्ट तळ्यान रिपीट करता, 5 फावटी रिपीट करया. येऊ तर घट्ट तळ्यान फायनान्शियल प्रॉब्लेम ब्रेक थ्रू मेळच्या पासत. कितले जाणां फायनान्शियल प्रॉब्लेम आसात. तुमच्या परिसराच्या 10,000 जणांक समर्पण दिवन या घडये 10,000 जणांक समर्पण दिवन सांगाता म्हणून येऊ तर 5 फावटी घट्ट तळ्यान रिपीट करया. आयजाया 45:2 and 3 हांव तुजे मुखार वतलो आनी समाधान करतलो. आशाच्या दाराची हांव तुका गुप्त दिरवे आनी हे परी हांवूच कडी जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायल वळखतलो. आयजाया 45:2 तुजे मुखार
बेतलो आणि पर्व समतल काशाच्या दाराची हांव तुका गुप्तले संपत्ती दितलो हांवूच समज कळी जातले हांव अनुलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवूच म्हूण वळखतले तूं हांव तुज्या मुखार बेतलो आणि समतल करतलो काशाच्या दाराची पोट करतलो आणि लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो सर्वेस तुका नाव अनुलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवूच म्हूण वळखतले 45:3 हांव तुज्या मुखार बेतलो आणि पर्व समतल करतलो काशाच्या दाराची आणि लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो तुका गुपित आणि लिपोवन दवरले संपत्ती दितलो परी हांवूच सर्वेस्वर म्हूण तुका कळी जातले तुका नाव अनुलो मारता तो इस्रायलचो देव वळखतले Isaiah 45:2 मुखार बेतलो आणि आणि लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो आणि लिपोवन संपत्ती दितलो परी हांवूच सर्वेस्वर नाव अनुलो मारता तो इस्रायलचो देव वळखतले नमान मरिये कृपेन भरले सुमितचे सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू परत एक पटी यस उत्तर 5 पटी क्लेम कर किती जण काम नसना आसात कामाकडे कष्ट दगदोनी बघून असतात कितल्या जणांक सांभाळ मेळतात ना कितल्या जणांचे विजा रिन्यू जातात ना कितल्या जणांचे सिव्हिल आयडी इश्यू जावना कितल्या जणांचे जाग्याचे डॉक्युमेंट्साचे इश्यूज असतात कितल्या जणांनी विजाक अप्लाय केला जावंक पुरो परगावाक स्कॉलरशिपाक अप्लाय केला कॉलेजीक अप्लाय केला अप्रूव्ह जावना येदोळ कितले जण IELTS OET NET एनक्लेप्स एक्झाम बरयते आसात मुखार वचूंक जातात ना कितले जणांक कामाकडे समस्या जावन कामांत हांव काडटा म्हणला सुम्याच्या तान भेटून दिवया संवसारान कितल्या जाग्यांनी कितले जण काम नासतना आसात तांकां हर एकल्या समर्पण दिवन सांगात म्हणून परत एक पटी येवतर 5 पटी रिपीट करया Isaiah 45:2 हांव तुमच्या मुखार बेतलो आणि पर्व समतल करतलो काशाच्या दाराची आणि लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो हे परी हांवूच तुका नाव अनुलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवूच वळखतले Isaiah 45:2 हांवूच तुज्या मुखार बेतलो आणि काशाच्या दाराची आणि लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो किती देवी तुका नाव अनुलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवूच म्हूण वळखतले Isaiah 45:2 हांवूच तुज्या मुखार बेतलो काशाच्या दाराची आणि लोकांच्या आडांबे मोडून येतलो तुका गुप्त दिरव्यान लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो हे परी हांवूच सर्वेस्वर म्हूण तुका नाव अनुलो मारता तो इस्रायलचो देव हांवूच म्हूण वळखतले Isaiah 45:2 हांवूच तुज्या मुखार बेतलो आणि पर्व समतल करतलो काशाच्या दाराची आडांबे मोडून येतलो तुका गुप्त दिरवी आणि लिपोवन दवरली संपत्ती दितलो सर्वेस्वर म्हूण वळखतले अनुलो मारता तो इस्रायलचो देव म्हूण वळखतले नमान मरिये कृपेन भरले सुमितचे सुवासा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू समर्पण माग्या विशेष राहणं कितल्या जणांची कोर्टाचे केस जावंक पुरो कोणी फसयला फट फिर्याद म्हणून केस गेल्या एम्प्लॉयरान फसयला एकलो भाऊ सुमार 2 वर्सां वयर जाले कंपनी रिलीज दितात ना एम्प्लॉयरान फसोवन ताचेर फट केस गेला आणि त्याची विजा कट केला विशेष त्या भावाक सुम्याच्या समर्पण दिव्या एकल्या भावाक कंपनीत पैसे काढल्यात म्हणून चिटिंग केला म्हणून ताचेर फट फिर्याद म्हणून ताका फसोवंक पळयते आसात एकल्या भावाक कामाकडे ताका ताणे कितेंगी फॉर्जरी केला म्हणून ताचेर केस घालते आसात विशेष समर्पण दिव्या कितले जणांक
कामाकडे ताणी कितेंय सुख केला म्हणून कोणी सांगलें आयकून ताणी कितेंच सुख करूना आज तांकां जैलान घाला. आज ती नीती खातीर राखून आसात. जावं पुरो कितले जाणां भाऊपणी कितल्या वर्सां दावन जैला आसा. जावं पुरो तांकां जिवावद शिक्षा जाल्या. जावं पुरो आज जावं पुरो नवेच काजार जाल्यात. जावं पुरो घोगी बायलगे तांकां जैलान घाला. आज जावं पुरो ताचे स्पाऊस राखून जावं पुरो निराशे जावन गेला. जावं पुरो आधार ना जावं पुरो सोम्याच्या तान भेटोन दिवया. जैलान कितली जाणां आसात नीती खातीर राखून आसात. जैलांत आसात. तांचे दूख कोण पळयता, एक पटी तांकां नीत कोण कर दिता म्हूण राखून आसात. तांकां हर एकल्याक सोम्याच्या हातान भेटोन दिवया. हे सांगात मेळोन हे उतर 5 पटी क्लेम करताना माग्या विशेष नीतीचो सूर्य या एका भावडांचेर फांकोन म्हणून सांगात मेळोन हे उतर 5 पटी रिपीट करया. मलाकी 3:20 तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत जाल्या. नितीचो सूर्य उदेतलो, ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. मलाकी 3:20 तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत सूर्य उदेतलो आनी भलायकी आसतली. मलाकी 3:20 तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत जाल्या. नितीचो सूर्य उदेतलो भलायकी आसतली. 3:20 पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत जाल्या. नमान मरिये कृपेन भरले समित्य सुवास आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. या क्रियेच्या कणा जाता जाल्यार आमी दिंबयेर पडया. दोळे आमचे दंप्या, दोनी हात आमच्या खालसाचे दवरया, दोनी हात आमचे वयर उपारया. विशेष तरान या घडये कोणाक तुमकां पिटिशनां घालूंक आसा, तुमची पिटिशनां तुमच्या खंयच्याय इंटेन्शनां पासत मागोवंक आसा, युट्यूबर आसात तुमी, ह्या झुमाचेर आसात, तुमची इंटेन्शनां बरोवन घाला. तुमच्या हर एक इंटेन्शनां पासत मागया. या घडी हर एक इंटेन्शनां पासत मागया. मॅथ्यू 18:19 देवाचे उतर सांगता तुमच्या मध्ये दोग एक मनाचे जावन किती मागल्यार हांव दिता म्हणून. आमी इतले जाणां एक मनाचे जावन या घड्या मागतना देव खंडीत जावन प्रोवाइड करता. देव खंडीत जावन वाट उक्ती करता. विश्वास या आमचो भावार्थ इम्पॉर्टंट. भावार्थान मागया. भावार्थान मागया. कितले जाणां पिडे आसात, कॅन्सर पिडीन कष्ट आसात. विशेष समर्पण दिवया. रॉकी, सिल्विया, मथायस, स्टीवन, सुजित, किती ल्हानशे भुरगीं कॅन्सर पिडीन कश्ट आसात. सोम्याच्या समर्पण दिवया. मागया. रिना म्हणल्या बहिणीचे सगळं कर्ज समर्पण दिवया. तेरेजा म्हणल्या भणीची ब्लड टेस्ट 16 तारीखेक विशेष तरान सोम्याच्या समर्पण दिवया. ताजे उपरांत एंडोक्राइन टेस्ट आसा. विशेष तरान सोम्याच्या भेटोवन दिवन मागया. विशेष तरान म्हणल्या भावाक विशेष समर्पण दिवया. एनोक म्हणल्या भुरग्याक विशेष मागया. दोनी हातयर विशेष या भुरग्याक आसत. या भुरग्या परी कितले भुरगे आसात. मागया आमची सगळी भुरगीं पवित्रत्म्यान भरच्या पासत मागया. पवित्रत्म्यान भरून दी. पवित्रत्म्याचे अनॉइंटिंग तांच्या भुरग्यांचेर देवान येवं दी. राज म्हणल्या भाऊ 4th स्टेज कॅन्सर समर्पण दिवया. मेलरॉय, अल्गर, लविटा आणि कितले भावना थांब नसना कष्ट नसर. कितले जण विजा ट्राय करनासत. विशेष समर्पण दिवया. या घडी कोणाक एका व्यक्तीक लेफ्ट साइडीन हेडेक जाते आसा. जेजू त्या व्यक्तीक आपण नसा. चंद्रशेखर म्हणल्या भावाक विशेष सोम्याच्या भेटोवन दिवया. मागया. लीना, कर्मा, ज्योती, नेल्सन आणि कितली काजर जोडी भुरग्याच्या देण्यापासून मागून आसात. सोम्याच्या भेटोवन दिवया. लेफ्ट बावळ्यान कोणाक दूख आसा
क्लेम कर याकडे जेसू तुका आपडते आसा. सारा म्हणल्या भुरग्या डिप्रेशन सुटका मेळच्या पासून मागया. एका बर्डेचे कन्स्ट्रक्शनाचे काम बेगीन काबार जावच्या पासून कितेंच प्रॉब्लेम आसना. संतोष म्हणलो भाऊ 3rd स्टेज कॅन्सर समर्पण दिवन मागया. हेनरी म्हणल्या भावा काम मेळच्या पासून मागया. आल्द्रिया अनालिसा म्हणल्या भुरग्याक समर्पण दिव्या. लतीफा म्हणल्या बहिणीचे किडनी ट्रान्सप्लांट फेल जाला. सफर करते सुमार 3 लहान भुरगीं आसा त्याकडे विशेष समयाच्या समर्पण दिव्या. पारसी म्हणल्या बहिणीचे गोवाक विशेष समयाच्या भेटोवन दिवन मागी याकडे तुम्ही तांकां आपटोवन दिवन मागया समर्पण दिव्या. विशेष रान मारिया मस्करेनस प्रदीप मिनेज विशेष इन्क्रिमेंट पासून मागून आसा. प्रेमा फर्नांडिस विशेष रान तकलेंत हेविनेस आसा. विशेष रान याकडे मागया अर्गद. प्रेमा म्हणली बहीण टेस्टमनी दिते आसा. कालच्या दिसा तिका कठीण कोल्ड आणि हेडेक आसले. कठीण तकली जड जावन आसली. तिच्या वचून मागल्या वेळा तिका हिलिंग जाल्या म्हणून ती टेस्टमनी दिते आसा. विशेष तरान समर्पण दिव्या. या खरी कितल्या जणांनी आणि पिटिशन केल्यांत समर्पण दिव्या. वायलेट रॉकी दिलू कितले जण कॅन्सर पिडेन कश्टून आसात मागया. दोन्ही हात आमच्या वयर उबार्या. आणि कितले जण आमच्या लागी मागोंक सांगला. एक याजक ताका श्वासच्या फिरगेशीन तावन ट्रान्सफराक याकडे या दिसांनी बिस्फान तांकां कॉन्टॅक्ट केला. विशेष समयाच्या समर्पण दिव्या. देवाची खुशी ताच्या जिवितान जारी जावं दी. देवाची मिसाव करूंक तो बेसरला. सारखे मांडवळ ताच्या जिवितांत उदेव नेऊन देऊन मागया समर्पण दिवन मागया. आमची संमत या आमचे संमतीचो डिरेक्टर बाप फादर अँटन लोपेस, आमचे लीडर मार्गरेट डिसोजा. आयच्या दिसाची मागण्या समत विशेष समयाच्या समर्पण दिव्या. आयचे दिसा मागण्या जमत सगळ्यांक फादर टॉक दिवंक आणि हिलिंग सर्विस दिवंक विशेष फादर विलियम अल्बुकर विशेष तांकां समयाच्या समर्पण देव दैविक सकताचे देवान येवन येवन मागया. एक बहिणीचे इंटेन्शन पासून तो विशेष तरान मागया. एका बहिणीचे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जावचे पासून मागया समर्पण दिव्या. या समती तांसलचे सगळे मांडावळ मॉर्निंग मान्ना आणि विंगट मांडावळ समयाच्या तान समर्पण दिवन मागया. एका याजकाक त्रोटान सिस्टर्स म्हणून सांगला विशेष रान मागया. सर्जरी करीचे म्हूण चिंतला पूण आमचो जेजू वयसो वयस ताका साथ जालें कितेंच ना. विशेष समर्पण दिव्या. विशेष समर्पण दिव्या. रॉल्फ रेनियर मिनेझस मेरी फिरेस या भावनांक सुम्याच्या समर्पण दिव्या. आज कितले जाणां बर्थडेस एनिव्हर्सरी सेलिब्रेट करते असतात. कितल्यांना इंटरव्यू पेचे असतात. कितले जाणां फर्स्ट डे तांचे कामाचे सुम्याच्या तान भेटून दिव्या. सगळ्यो गरजो समर्पण दिवन दोनी हातां उबारया. आयच्या दिसा कोणाची सर्जरी आसा. आज कितले जाणांनी सुसायड करूंक जाय चिंतला. विशेष सुसायड आसत तांकां सण्ण असो दी म्हूण मागया. कितले जाणां हॉस्पिटलान सिरियस आसात. डॉक्टर जायना म्हणला विंगड पड्या कश्टान आसात. विशेष तांकां सुम्याच्या तान भेटून दिव्या. आमचो सुमी काकोळदार ताचेर पत्तेल्यार खंडीत जावन निराश जायना. विशेष समर्पण दिव्या. दोन्ही हात वयर सांगाता म्हणून येऊ तर 5 फावटी रिपीट करूया. लूक 17:13 जेजू मिस्त्री आमची काकोत कर. लूक 17:13 जेजू मिस्त्री आमची काकोत कर. 17:13 जेजू मिस्त्री आमची काकोत कर. लूक 17:13 जेजू मिस्त्री आमची काकोत कर. लूक 17:13 जेजू मिस्त्री आमची काकोत कर. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सवैसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवती म्हणे देवाची देवाच्या खातीर राती करता. आमेन.
केअर करच्या पहिले एक टेस्टमनी असा आम्ही ऐकूया. प्रेज द लॉर्ड. हांव एकल्या बहिणीपासून एक टेस्टमनी दिता आसा. त्या बहिणीच्या जिवितांत तिने साबार आकांत अनुभव केले. तांच्या जैनसर ते रावतात त्या घरांत तांणी विंगड रितीचे कश्ट तांणी अनुभव केले. प्रत्येक रितीन जेन्ना तिचो पती त्या कटलार न्हिदता आसतना तशे पांय वडचे ताणें एक रितीचे विरांकुळ रितीचे पांय वडचे रितीन ताणें ते अनुभव केले. आनी त्या उपरांत ताणें थंयसर न्हिदचें बंद करून ताणें सकयल न्हिदोंक सुरू केलें. ताच्या उपरांत तिची ही भयण त्या कटलार न्हिदोंक तिणें सुरू केलें. तो व्हडलो तिणें जशें की एका बोटीर असो अनुभव दनपारां न्हिदतना तशेंच बोटीर असो अनुभव तिणें भोगले. आनी अशें तिणें तिच्या एका इश्टिणी कडेन सांगता आसतना तिच्या इश्टिणीन ब्रदर लॅन्सीचो नंबर दिवन ताचे कडेन उलोवंक तांणी सांगलें. ब्रदर लॅन्सी तिचे कडेन उलोवन मागणें करून तिका सांगलें की देवाचें उतर तूं रिपीट कर. सांगातास पुलगंत्रीतल्या आत्म्या पासत मीस दी. आनी सेंट जेथ्रूद तिचे एक मागणें आसा, एक स्पेशल मागणें पुलगंत्रीतल्या आत्म्या पासत मागचें आमी तें सदांच वाच. ह्या भयणीन सदांच त्या कटलारच बसून हे मागणें केलें. सांगातास मीस दिलें. आनी आज ती सांगता ह्या सर प्रॉब्लेम्स जावन जे कितें थंयसर आसलें खोटेपण थंयतावन नापयस जालां आनी तांकां त्या कश्टांतावन सुटका लाभल्या. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. विशेषरा सगळे सांगता म्हणे एक गडी बस होती करी हालेलुया एकला बसत मग घ्या हालेलुया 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 जेसो तुझ्या हातान समर्पित सुम्या आणि कितली जण मागून असत ऑनलाईनचेर युट्यूबाचेर झूमाचेर आज सगळो दीस कितले जण मागतात देवा. आज पहिले पटे कितले जण या मागण्यात जॉईन जाल्यात देवा. त्या हर एक ल्हान तुझ्या हातान समर्पित सुम्या जेसो तुझ्या पवित्र हातांनी तू तांकां दर्शम्या तुझ्या आशीर्वादांनी बरसम्या भायर भितर तांकां राखण सांभाळ दैविक सत्यान व दैविक कृपेन व जेजू तुझ्या पवित्र आणि बळवंत नावान मागता. आमेन आमेन आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले समृद्धीचे सवय आसा स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे बोल जेजू महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्रत्म्या प्रेज द लॉर्ड. आज सबार जणांक जेजून आपडला आणि कालच्या दिसा परचेस आज एका बहिणीन युट्यूबाचे टेस्टामनी गल्या जाता जाल्यार आमकां आमच्या व्हॉट्सअप नंबराक तुमचे टेस्टामनी ऑडिओ करून तुम्ही धाडया. एक मिनिटाचे 2 मिनिटाचे एक ऑडिओ करून तुम्ही धाडया. ते आम्ही युट्यूबवर आम्ही शेअर करतले. हेरांच्या भावार्थ वाट्सच्या पासत विशेष समाचार आसात आणि की बळवंत वावरचे पासत तुमच्या टेस्टमनीद्वारे कितलेशे आत्मे बचाव जावंक शकतात. तुम्ही एक आत्म्य बचाव करचे इन्स्ट्रुमेंट जावंक पावतल्यात. तशें जावन तुमच्या जिवितांत जाल्ले बरें कितें जेजून अजाप केलात हे टेस्टमनी मुखांत तुम्ही आमकां धाडया. वॉइस रेकॉर्ड करून या तर आमकां बरोवन धाडा. आमी ती वाचून सांगता. तशेंच आज ब्रेस्तार आज मागण्या जमत आसा सांजेर 7:30 वरांचेर होली फॅमिली हॉलांत फादर विलियम अल्बुकर्क आज विशेष टॉक दितले. तशेंच अनॉइंटिंगा पासत आणि हिलिंगा पासत विशेष मागतले. तुम्ही सगळी जॉईन जाया. हेरान तुम्ही आपण पोस्टर शेअर करतल्या. सालमिया तावन बस जाय जाल्ले 5:50 बस थंय स्टार्ट जाता. कोणाक जाय नंबर पोस्टर आम्ही शेअर करतला. ताचो नंबर आसा रिन्ना बाय तिका तुम्ही कॉन्टॅक्ट करियेत. आणि रेडबरी कडे तुम्ही रावल्यार सालमिया आणि विंगड तुमकां खंय आसा तुम्ही तिका फोन केल्यार ती करेक्ट तुमकां सांगतली. फाल्यां सकाळी सक्रामेंताचे आराधन आसा. विशेष तुम्ही जॉईन जाया. हेरांक तुम्ही सांगा सुख नासतना सक्रामेंताच्या आराधनाक मस्त जण उणेक जॉईन जाता.
हर एका दिसा आम्ही असं फाल्यांचो सुटोसो दीस जाल्यार चड न्ही एक सॅक्रिफायस आम्ही करया खंडीत जावन देव त्या सॅक्रिफायसाचो फळ दिता त्या देखून सुक्रामेता 4 जाणां जाल्यार ते 6 जाणां जॉईन जाया आणि सोम्याचो अनुभव करया सोम्याचो मोगाचो अनुभव आमी करया हेचो देव एकल्या तुमकां आशिर्वादाने बरों दी करपेन बरों दी बेसांव बरों दी आमेन प्रेज द लॉर्ड गॉड ब्लेस यू Praise the सॉरी Lord. आज इल्लें लेट जालें